छत्रपती शिवराय समिती यांनी आज आयोजित केले प्रेस कॉन्फरन्समध्ये आमच्या मध्ये असा सर बाबू कवळेकर गोंय राज्याचे कला अकादमीचे चेअरमॅन तसेच एक्स डेप्युटी CM आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे हेतू फाटल्यान अशें आसा की छत्रपती शिवराय समिती तळेवाडा शिरवय ह्या वाठारांत छत्रपती शिवाजीचे स्मारक हेजे उक्तावण करपाचें आसा. नवी स्मारक मुर्ती थंय स्थापन करपाचो आसा. आमी अशें समजता की छत्रपती शिवाजी महाराज राजे हे आमचे आराध्य दैवत अशें आमी मानतात आनी त्या खातीर आमी आमच्या गांवांत बरी वर्सां पयलींची आमची ती एक अपेक्षा इच्छा आशिल्ली की आमी थंय स्मारक उबो करचो. ते आमकां खंय तरी डिले जाले. ते आमकां सर बाबू कवळेकराच्या मार्गदर्शनान आनी सपोर्टान आमकां हें करपाक मेळ्ळें आसा. आमी प्रोग्रामचो असो आसतलो की छत्रपती शिवराय हे तुमच्या माध्यमांतल्यान आमचें एक आमंत्रण बी आसतलें बाकीच्या शिवप्रेमीक. कशें की दिनांक 16 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसाक दनपारचे 3 वस्ताक आमी मिरवणूक करतले. ओल्ड पुलीस स्टेशन म्हळ्यार जे आतां कन्स्ट्रक्शन चालू आसा ते पुलीस स्टेशना कडल्यान ते पेट्रोल पंप आसा ते पेट्रोल पंपा कडल्यान करतले. ते एंड करतले ओडेश्वर महादेव देवस्थान जे तळेवाडा शिरवय केप्यान आसा थंय एंड करतले. तशेंच दिनांक 19/2/2026 शिव जयंती दिसाक आमी स्थापना करतले. सकाळी 11 वाजता अभिषेक आसतलो. स्मारकाचें इनॉग्रेशन आसतलें आनी दनपारां 3 ते 5 वाजता रांगोली कॉम्पिटिशन आनी इवनिंग जे 7 ते 8 वाजता आसतलो स्टेज प्रोग्राम आसतलो. बाकीचे एक्टिविटीज आसतले आनी ह्या दोनी प्रोग्रामाक आमी लोकांक जे आसा जे जेवणाची किंवा बाकीचे कितें आसा अरेंजमेंट आमी सगळो रिफ्रेशमेंटाचो सगळे अरेंजमेंट आमी केल्लो आसा. छत्रपती शिवराय समिती हेंच्यांनी आयोजीत केल्लो आसा. ते आमचे सेक्रेटरी हांगा आसात, चंदन कुमार आसा, बाकीचे आणि एक बरी पावल मारले आसा. जशें आतांच संस्थेचे अध्यक्ष आमचे कावन्सिलर नगरसेवक आमचे गणपत मोडक तशेंच सेक्रेटरी चंदन आनी तेजे सगळे वांगडी शिवराय प्रेमी म्हणटा अशें तेमी सगळ्यात एकठांय जावन जी त्या भागाची शिरवय भागाची केपें म्युनिसिपल एरिया भितर जे शिवरायाचो पुतळो ते स्थापन जावचो अशी मागणी हेजे पयलीं आसली. ती तेमी फुडें लक्षांत घेवन सगळ्यांनी एकठांय जावन म्हणटा अशी ह्या समिती स्थापन करून शिवरायाची मुर्ती स्थापन जावची वडेश्वर महादेव त्या परिसराक अशें तेमी डिसिजन घेतलें. आनी आयज जशें आयज बाबा गणपतान सांगले त्या प्रमाणे तेंचे भव्य अशें एक मुर्ती आनी तेजे 2 दिसांच्या कार्यक्रमाची आंखणी केल्ली आसात. 16 तारीख जशें म्हणला ते परत मिरवणूक काडून ती मुर्ती हाडप जातली आनी तेजे उपरांत ती स्थापना जातली आनी विविध कार्यक्रम विविध सगळ्या 2 दिसांचो महानैवेद्य म्हणल्यार जेवणाचो कार्यक्रम आसतलो. बाकी सगळे बऱ्यापैकी सुंदर अशें आयोजन आयज आमच्या समितीन केल्लें आसा. हांव तांकां शाबासकी परविता आनी आयज खरेंच जे आमी तांकां दैवत मानतात ते आमचे शिवराय म्हळ्यार शिवाजी महाराज त्यांचो पुतळो ह्या भागांत जावचो जेणे करून म्हणजे लोकांची जी आस्था आसा ते जांकां प्रत्येकाक दिसता की आमच्या भागांनी हो जावचो आनी आमच्या ह्या भागांनी मोठ्या प्रमाणात आमचे सगळे हिंदू भावा बरोबर बाकीचे भाव सगळे आसात ते सगळे एकठांय जावन म्हणटा अशें हे त्या भागांत त्यो स्थापना करतात. तांकां आनीक पण शुभेच्छा येता आनी लोकांकय हांव अपील करता की केपें मतदारसंघात लोकां बरोबर बाकीचे सरभोंवतणीचे लोक आसात तेणी ह्या मिरवणुकीक जावं किंवा बाकीचे 2 दिसांच्या कार्यक्रमां भितर तेणी सहभागी जावचे. कित्याक बरें कार्य जें आसा ते छत्रपती शिवराय समितीन हें केल्लें आसा आनी सगळे ते पर्यंत योग्य पद्दतीन म्हळ्यार सगळे बरी पूर्व तयारी करून म्हणजे मूर्ती खंयच्यान हाडपाची कशे पद्दतीन हें जावपा जाय खंय ती स्थापना करपाक जाय आनी अशे 2 दिसांचो कार्यक्रम त्या निमित्तान सगळो कल्चरल कार्यक्रम अशें स्थापना हें केल्लें आसा. तेजे खातीर सगळ्यांनी लोकांचो बरो प्रतिसाद लाभचो. सगळ्यांनी शिवप्रेमी आसतलेच बाकीचे इतर लोकांनी सहभागी जावचे हें म्हाकाय दिसता आनी सगळ्यांनी सहभागी जातले अशी गरज धरता. आनी आनीक फावटी छत्रपती शिवराय समितीचे सगळे वांगडी जे आसात अध्यक्ष आसतले सेक्रेटरी आसतले बाकी सगळे वांगडी आसात यांनी बरी पावल मारले आसात आनी बरी पावल बरी एक मॅसेज दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी सगळ्यांनी एकजुटीनी एकवटान सगळ्यांक बरोबर घेवन म्हणटा अशें हें काम करपाचें कार्य केल्लें आसा. तांकां आनीक पळय शुभेच्छा येता आनी शाबासकी. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.